गोंय पर्यटन विकास महामंडळ वा GTDC अध्यक्षपदाचो राजीनामो दिल्ल्या उपरांत वीज मंत्री निलेश काब्राल हांणी GTDC अध्यक्षपदाचो ताबो दयानंद सोपटे हांचे लागीं अधिकृत रितीन सोपयलो. बिरेस्तारा जाल्ल्या ह्या सुवाळ्या वेळार EDC अध्यक्ष सुभाष रोडकार, GTDC वेवस्थापी संचालक, हेर कर्मचारी तशेंच सोपटे हांचे समर्थक, मतदारसंघातले सरपंच, पंच वांगडी आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. GTDC अध्यक्षपदांत जो बदल जाला तातूंत खंयच कसलीच समस्या ना म्हणपाचो एक बळिश्ट संदेश भायर वचचो हे खातीर हो सुवाळो घडोवन हाडला. दयानंद सोपटे हांकां आपणालो सदांच तेंको आसतलो अशें सांगून मंत्री काब्राल हांणी सोपटे हांचें अभिनंदन केलें. सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या हँडींग ओवरच्या एक्चुली नॉर्मली हँडींग ओवर जायना, डायरेक्ट ऑर्डर येता. हांवें रिक्वेस्ट केलें की हँड ओवर बरे भशेन जावचें, एक स्ट्रॉंग मेसेज वयची आनी एक आमचें एक जें काम GTDC इतलेच वर्सां हांव हांगा आशिल्लो आनी फुडें वयल्लें तशें सोपटे बाबाक म्हजो फूल कॉपरेशन सपोर्ट आसतलो हे विशयाचेर हँड ओवर करून खंय तरी हें कॉपरेशन जें आमी इतले मेहनत करून फुडें वयल्लें आसा तशेंच म्हजे सोपटे बाबाक फूल तेंको आसतलो. कित्याक इमिजिएटली येवन ते हँड ओवर करून ते तेका घेवपाक तितले सोंपे आशिना. नो डावट ही इज वेरी केपेबल. सो कितें जाता, थोड्यो गोश्टी म्हाका जेन्ना येयल्लो तेन्नाय त्रास जाल्ले, पूण हें प्रोपर हँड ओवर करप, प्रोपरली ज्यो कामां चालू आशिल्लीं तेका हँड ओवर करून आनी ती एग्जिक्यूट करपाक जाय. हें करपाक की गोंयचे इंट्रस्ट ट्युरिजम सॅक्टरान इंट्रस्टान गोंयान आनी आमी दोगोय एक हें दाखोवपाक आनी जी कामां चालीक लागलेली ती बरे भाशेन फुडें व्हरपाक जाय. तेका लागून हांवें डिसायड केलें की ज्यो कामां चालीक लागलेले ते सोपटे बाबा घेवन ती फुडाराक पुरो करता आनी सोपटे बाबाचे न्यू आयडिया येवन GTDC बरें फुडें वयतलें. तेका लागून हांवें डिसायड केलें की आज तेका वेलकम करपाक. आनी हांवूय जाणा की आतां इलेक्शनां आसतली, सो ही इज ऑलरेडी BJP कॅन्डिडेट आमचो सुभाष बाबू जसो आसा फॉर मांद्रे कॉन्स्टिट्युएंसी. म्हाजो साथ तेका आसतलोच, नो डावट अबावट इट. आनी आमी जशें आतां मांद्रे कॉन्स्टिट्युएंसीन आमचो BJP आमदार सोपटे बाबा निवडून येतलो तें डावटूच ना. तेका आमकां सगळ्यांक काम करूंक पडटलें, म्हाकाय काम करूंक पडटलें आनी तेन्ना तो बिझी उरतलो. तें GTDC कामां तेणें लक्ष दिवन ती फुडें व्हरपाक जाय. ह्या वेळार उलयतना सोपटे हांणी मंत्री काब्राल हांचे उपकार आठोवन तांच्या तशेंच हेर सगल्याच्या सहकार्यान गोंयच्या हिता खातीर GTDC काम फुडें व्हरतलो म्हणपाचें सांगलें. तुमचे सगळ्यांचे मना पासून हांगा ह्या हँडओवर चार्ज हँडओवर कार्यक्रमान मना पासून स्वागत करता आनी त्याच बरोबर तुमच्या सगळ्याच्या वतीन हांव अभिनंदन करता आमचे GTDC आउटगोईंग चेअरमॅन आणि या राज्याचे गोवा राज्याचे आदरणीय मंत्री निलेश काब्राल. त्यांच्यानी म्हटले की कितलीशीच वर्सां, म्हाका दिसता पहिली फूल टर्म प्लस हे जवळ पावणे दोन वर्सां, त्यांच्यानी हे कॉर्पोरेशन ज्या पद्दतीन ह्या गोंयचो विकास जावचे खातीर सगळ्यांक बरोबर घेवन, प्रामुख्यान स्टाफ जे आसा तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन फुडें व्हेले आनी ह्या कॉर्पोरेशनान तांचो जो अनुभव आसा हो अनुभवाचो नक्कीच फायदो हांव करून घेता आसतना ह्या गोंया राज्याचें हीत सांबाळपाक प्रामाणीकपणान काम करतलो. विधानसभेंत पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकार आनी सोपटे हांचे मदीं जे वाद जाताले तांचे फाटभुंयेर फुडें कशें चलतलें अशें विचारलें तेन्ना जेन्ना विरोधी पक्षांत आसतात तेन्ना लोकांच्या कामा खातीर प्रश्न विचारचेच पडटात. आतां तांच्या सहकार्यान काम फुडें व्हरतलो आनी तांणी आपल्याले आशिर्वाद दिल्यातूच अशें सोपटे हांणी सांगलें. कितें आसा, राजकारण विरोधी आनी सरकार पक्षांतले विरोधीन जेन्ना आसता पण तेन्ना लोकांचे इश्यू जे आसता ते इश्यू रेज करप हे विरोधी पक्षाच्या आमदारांचे आसता. हांवें ते करता आसतना विरोधान आसतना म्हजें काम करीत आयलो. आतां एकच जेन्ना ताच्या बरोबर सरकारान येला तेन्ना म्हाका दिसता ते इश्यू काडपाची गरज पडची ना. जे इश्यू जे आसतले हे आमच्या भितर ते सिनियर आसात, आमचे मिनिस्टरान बोलले ते बरे सिनियर आहात, अनुभव आहा आनी ज्यो काही गोष्टी फाटले असेंब्लीचो तुम्ही उगडास करून दिलो ह्यो अश्यो गोष्टी फुडें घडच्यो ना आनी हेच्या खातीर तांच्या सहकार्यान त्या पद्दतीन हांव काम करतलो. खणी सुरू करपा खातीर केंद्रान अध्यादेश वा ऑर्डिनन्स काडपा विशीं मंत्री काब्राल हांकां विचारलें तेन्ना ऑर्डिनन्स काडूं येता
पूण कांय जाण ताका आव्हानूय दिवपाची शक्यताय आसा. ते खातीर डिसेंबरांत संसदेच्या अधिवेशनांत बील हाडप हो पर्याय चड बरो आनी ते खातीर वाट पळोवंक जाय अशी जाप काब्राल हांणी दिली. ऑर्डिनन्स हे मायनिंगाचे करपाक कांय ना. अल्टिमेटली बील इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ऑर्डिनन्स काढल्या म्हणजे इट कॅन बी ऑलवेज चॅलेंज. वॉट इज द म्हणजे आमचे गोंयान तुका नांव घेवपा नाका सगळ्यांक खबर आसा. आय डोंट वॉन्ट टू गीव देम अनड्यू इम्पॉर्टन्स. ऑर्डिनन्स काढले जर यू कॅन चॅलेंज इन द सुप्रीम कोर्ट अगेन. सो इट इज बेटर दॅट अ बील कम्स. एक म्हयनो दोन म्हयने काय फरक पडना. डिसेंबर सेशन आमचे आसतले. सो आय फील इट इज बेटर दॅट वी रिमूव अ बील अँड गेट इट पास इन द पार्लमेंट विल ब्रिंग अ पर्मनंट सोल्युशन. ऑर्डिनन्स जर आज काढले अर्जन्सी ऑफ ऑर्डिनन्स विल बी आस्ट. दे विल चॅलेंज अगेन अगेन विल बी पॉब्लम. सो आय थिंक बील इज द ओनली सोल्युशन, नॉट अन ऑर्डिनन्स. राईट. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार देवेंद्र गांवकार, पणजी.